ह्यो सोनाळ टू वाळपय रोड तारीर म्हणटा थंय न्हंयचें उदक रस्त्यार येयल्लें आसा आनी रोड बुडलेलो आसा पाणया सकयल आनी हे थोडे भुरगे हांगा कामाचे उरलेले आसा स्कुलाचे उरलेले आसा लोक. सो हे पाणी सदांच अशें येता काय ह्याच फावटी येयला? ना ह्या 2-3 वर्सांक हे कंटिन्यू चालूच आसता. भरपूर पावस पडल्या उपरांत हांगा रस्ते बुडोवन वयता आनी आमकां कामाक वचपाक सारको प्रॉब्लेम म्हटल्यार आनी रोड ना दुसरो वचपाक? हांगा कितें ऑप्शन असो दुसरो ना. रोड आसा पूण तो सुद्दां अजून पर्यंत कोणी बेणूंक ना. सो थंय वचपाकय मेळपाचें ना. हांगा तुमी पळोवंक शकता हे पळय हो रोड आमचो सोनाळ गांवांत वचपाचो रोड. हो वाळपयच्यान येयल्लो रोड हो पळय काय. आनी तुमी पळोवंक शकता की इतकें पाणी रस्त्याचेर आसा ते दपारभर पाणी जाल्लेलें आसा. आयज सगळे लोक आमी एके सायडीक कामाक बी कोणाक वचपाक मेळोंक ना. हे पळोवंक शकता तुमी कितकें पाणी आसा ते. बाय थंय जे पाणी येता रस्त्यार तेजो तुमकां कितें प्रॉब्लेम जाता? प्रॉब्लेम म्हटल्यार आतां पळय सगळे कामाचे भुरगे आमचे आहा ते सायडीन उरल्या, गाडयो सगळ्यो आमच्यो गांवांत उरल्या, ते सायडीसून सगळो रोड ब्लॉक जाला. आमी इश्यूयता इतके येयल्ल्या वर्सां आमी सांगता इश्यूयता की थंयच्यान रस्त्याक हायटी म्हणून कोण आमचे हेच करिना. आमदार आमचो आहा तो सद्या बिजी आहा, एसेंब्लीन बिजी आहा तो. पूण हे येयल्ल्या वर्सा अशें जाता की ह्याच वर्सा जाल्लें? येयल्ल्या वर्सां हांगा 4-5 वर्सां जालीं अशेंच भरता उदक. म्हणजे हांगासर सगळे रस्त्यार फूल ब्लॉक जाता हे रस्तो, कोणाक वचोंक मेळना. मागीर जेन्ना हे अशें जाता तेन्ना तुमी आतां वाळपय वचपाचें जालें जाल्यार मागीर आनी तुमकां दुसरो रोड बी खंय आसा? रोड काय ना सर, आमी इतकेच ह्योच रोड आमकां, आनी रोड ना आमकां. मागीर आतां कोणी एम्बुलन्स बी येवपाची जाली जाल्यार मागीर पेशंट मरपाचो आनी काय फायदो ना. हे आमदारांक सांगून काय फायदो ना. तुमी अशी कोणाक फुडें कळोवंक बी ना अजून पर्यंत? कळून कितें करपाचें? आमदाराक आतां इतके फावटी कळयले, 4-5 वर्सां जाल्यार आमी आमदाराक कळयता. आमदार आमचो कितें करीत ना जाल्यार तो फक्त हे समजून वयता आनी नाका ते म्हणजे तुमकां तुमी म्हणटा की ह्या रस्त्याक हायट दिवपाची, मागीर ते प्रॉब्लेम खंय बरें मारुती देवळा थंय बरें हायट दिवंक जाय. जेन्ना लोकांक 108 कसले फेसिलिटी मेळटा न्हू येवपाक वचपाक, तर कामाचे स्कुलाची भुरगीं आसता तांकां त्रास जाता. हे पळय तुमी पळोवंक शकता पाणी. हे पळय हांगाच्यान ही न्हंय ती सगळी न्हंय रस्त्यार पावलेली आसा. हे पाणी आनी 1-2 दीस तरी उतरात म्हणून ही गॅरंटी ना. आनी लोक अशेंच मरपाचे कशें दिसता.